हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पोलजी आमच्या गोंया खातीर सीएम सर काल आमचो म्हापशेचो एक एक्टिविस्ट भाव दीपक गडेकर यांनी एक व्हिडिओ काढला आणि तो व्हिडिओ यूट्यूबाचेर आहा। हांव तुका रिक्वेस्ट करता सीएमाक तो व्हिडिओ मातसो पळय। तेतून तेणी सविस्तर म्हायती दिल्या सारकी की कशे हे पुलीस सेटिंगां करतात आणि लोकांक सतयतात। आयज पुलीस डिपार्टमेंटाचे नांव पिड्ड्यार जाल्लेले आसा। आयज हो पुलीस त्या ऑफिसराचेर बोट दाखयता, तो ऑफिसर त्याच्या वयल्या ऑफिसराचेर बोट दाखयता। कितें नाटकां चल्ल्यान ती आमकां खबर ना। एसपी त्या ऑफिसराक सेफ गार्ड करपाक ट्राय करता। एसपी म्हणटा आपूण इन्वेस्टिगेशन करतलो। कितें एक डीजीपीचे एसपी इन्वेस्टिगेशन कशें करूंक शकता तें आमकां खबर ना। तेचें इन्वेस्टिगेशन तेच्या लेवलाचेच ऑफिसरांनी जावपाक जाय न्हू। सो हे सगळे जे आयज चल्ला घडामोडी हेचेर सिरियस दखल घेवपाची गरज आहा सीएम सर। कित्याक सांग, आयज सरकाराचेर टिका जावपाक लागल्या आनी गोंयचें नांव पिड्ड्यार जावपाक लागला। लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जावपाक लागले। आयज पुलिसांचें नांव बदनाम जाला सारकें आनी लोक हेच्या फुडें पुलिसांचेर विश्वास दवरचो ना। म्हणून आयज लोक कितें करता, एक्टिविस्टां कडेन धांवता की म्हाजें हें प्रॉब्लम जाला तें प्रॉब्लम जाला म्हणून। एक्टिविस्ट कोण लॉयर न्हू, कितें एक्टिविस्ट कायदो आनी कानून न्हू। कितें रे, एक्टिविस्ट म्हटल्यार कोण एक समाजसेवक आनी समाजान लोकांक आदार दिवपाक ते वावरतात। पूण एक्टिविस्ट कायदे अशें हँडल करपाक शकना। हेका हँडल करपाक कोण जाय? पुलिसूच जाय। पूण पुलिसांचेच जर हात ते हितून घाणीन बुडले जाल्यार फुडें आनी कितें उलोवपाचें उरलां। आयज दीपक गडेकर असलो सामान्य भुरगो तांकां एक्सपोज करता आनी हेच्या पयलीं एक्सपोज केलें तांकां। कितें आनी तरी पूण ते आयज डिपार्टमेंटान काम करता। म्हाज्या हिसपान जाल्यार पयलीं तांकां सस्पेंड करपाक जाय, इन्क्वायरी करपाक जाय आनी ते इन्क्वायरीन सांपडटाले तांकां टर्मिनेट करपाक जाय। कितें असले आमकां पुलीस ऑफिसर नाका। ह्या पुलीस ऑफिसरांच्या जीवाचेर डिपार्टमेंट चलना। हेंकां सरकार पगार दिता आनी सामान्य लोक जो टॅक्स भरता न्हू तो टॅक्साचो पयसो हेंकां पगार म्हणून वयता। जाल्यार हे आयज ज्या पद्दतीन डिपार्टमेंटां चलयता ही दादागिरी जाली आनी हेका जबाबदार कोण? तर म्हाका दिसता होम मिनिस्टर। आनी होम मिनिस्ट्री तुज्या हातीन आहा, तुजें नांव पिड्ड्यार जाता। तूं इनिशिएटीव घे, आमी तुका सपोर्ट करपाक रेडी आहा। मागीर म्हणूंक नाका आमी तुका सपोर्ट करपाक रेडी ना बीन म्हणून। आमी तुका सपोर्ट करपाक रेडी आसा। तूं इनिशिएटीव घे, हेंकां सस्पेंड कर आनी जर सपोज सिरियस इशू आहा ते हेंकां टर्मिनेट कर। कित्याक सांग, आयज आसागांव जी केस जाल्लेली आहा ती आयज वाडत आसा आनी व्हडले माशे म्हणटा न्हू आमी ते आयज भायर सरत आसा आनी लोक आयज डिमांड करता। अरे लोक पळयता मरे तुमकां। आयज सरकाराचेर टिका जावपाक लागल्या ह्या पुलीस ऑफिसरां खातीर। कितें सो आयज जे हे घडामोडी जे चल्ले न्हू हे सगळे चुकीचे चल्लेले आसा। आयज पुलीस डिपार्टमेंट जर आमकां सर्व करतले लोकांक जाल्यार तेंच्यांनी पयलीं क्लीन रावपाची गरज आसा आनी काळाची गरज आसा। जे करप्ट ऑफिसर्स आहा तेंचेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय। तेंचे एसेट्स आहा तेचे एसेट्स चॅक जावपाक जाय। कोण कितले एसेट बीन करता न्हू आनी कोणाचे जर सपोज चड एसेट आहा जाल्यार तेंचेर सरकारान लक्ष दवरपाक जावो न्हू। कितें आनी जर सपोज हे इल्लिगल एसेट तेंच्यांनी केल्लेले आसा जाल्यार तेंकांय तेंचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय। हे अशें जर चलोंक लागले सपोज न्हू जाल्यार गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर उरपाक ना रे बाबा। हे सगळे काबार जातले आनी हेका जबाबदार मागीर हे सरकार ठरतलें। म्हणून सीएम सर हांव तुका सांगता, काल जे दीपक गडेकर एक्टिविस्ट जो आहा म्हापशेचो तेणी जे काल सगळें सांगलां तेचेर सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी हे जे कोण कल्प्रीट आहा तांकां शिक्षा जावपाक जाय। आयज काळाची गरज आसा। आयज गोंयकार टेन्शनान आसा। जर हे पुलिसूच जर अशें वागोंक लागले जाल्यार आमच्या लोकांचे फुडें कितें जातलें काय म्हणून। आतां हांव हे अशें उलयलां म्हणून म्हाका बीन टार्गेट करशात, हे कितें आहा तें सत्य उलयलां हांव आनी हेच्या फुडें सुद्दां आनीक खूब भायर सरपाचें आसा खंय। कितें सो बेश्टे रिस्क घेवं नाका। म्हाज्या हिसपान जाल्यार सीएमान आयज जे कोणाची नांवां येता तांकां पयलीं सस्पेंड करपाची गरज आसा। कित्याक लोकांचो विश्वास जो आहा न्हू, तूं जर तांकां सस्पेंड करिना लोकांचो विश्वास वयतलो। एक सामान्य मनीस जर अशें एलिगेशन करता जाल्यार खंय ना खंय तरी कितें ना कितें तरी सिरियस आसतलें आनी तें सिरियसनस सीएमान आमच्या पळोवपाक जाय आनी ह्या असल्या मॅटरांचेर तेणी लक्ष घालपाक जाय आनी जे कोण कल्प्रीट आहा तांकां सस्पेंड करपाक जाय, तांकां टर्मिनेट करपाक जाय। देव बरें करूं।